How do you react to this Javadekar behavior and not replying to those? प्रकाश जावडेकरांचे जे रिएक्शन आहा की मुख्यमंत्र्याक ताणें बोट दाखयला प्रश्न आहा तो म्हादयचो मुख्यमंत्री आन्सर करतलो हाजेर क्लियर कट दिसता की सेंटर हॅज टेकन गोवा फॉर ग्रांटेड. जे मंत्र्यान गोंयचो घात केलो म्हादयचेर, जे मंत्र्यान गोंयचेर घात केलो तो आज घातकी मंत्री नवे नाटक सुरवात करता. नवे नाटक म्हणटे टू पास द बक. आनी म्हाका दिसता की सेंट्रल गव्हर्मेंट गोंयाक कंप्लिटली गोंयाक टेकन फॉर ग्रांटेड घेतिल्लें आसा आनी खंयचे इश्यूचेर घेतलां, उदकाचे इश्यूचेर. जें उदक म्हळ्यार उदका खातीर गोंयकारांक पातिशेर करपाक सेंट्रल गव्हर्मेंट सोदता हें आज क्लियर कट धडधडीत ओपन जाल्लें आहा. आनी हो जो प्रकाश जावडेकर आहा हाणेंच ते मोल्या झाडां कापपाक परमिशन दिल्लें आहा, हाणेंच म्हादय डायवर्ट करपाक परमिशन दिल्लें आहा. म्हणटकर हो खरो गोंयाक सगळ्यांत व्हडलो घातकी. ताका गोंयच्या शेतकऱ्यांक मळम लावपाक आनी फटोवपाक सेंटरान हांगा धाडिल्लो. पूण ताणें आतां सांगिल्लें आहा की हे इश्यू आतां आपूण आनी आन्सर करचो ना, हें मुख्यमंत्र्यान आन्सर करप. म्हाका दिसता गोंयच्या इतिहासान दीस वील बी डॉक्युमेंटेड की जे भशेन गोंयाक विकलें, हाव गोवाज इंट्रस्ट वॉज सोल्ड. दीस हॅज बीन प्रोवन एंड दीस कॅन बी वेल डॉक्युमेंटेड नाव बाय दीस. एंड वाय इज द Union Environment Minister hiding from the journalists to answer a question which is very pertinent? And तांकां एक मागीर जर्नलिस्टांक एक च्या पिवपाक या म्हणून च्यायेच्या घोटाचेर गोंयच्या जर्नलिस्टांक ताणें म्हाका दिसता मेजलें. सो हाजेर एक मातसो इतिहास कळपाची गरज आहा. 2018 एवॉर्ड दिवचे पयलीं कर्नाटका सरकारान उदक थंय डायवर्ट केल्लें असो म्हणून आवाज जाला. गोंयच्या सरकारान तेन्ना कंटेम्प्ट पिटिशन फायल केलें. हें कंटेम्प्ट पिटिशन केन्ना आयलेंच ना. 2019 जानेवारी परतें डायवर्जन जालें म्हणून आवाज जाला. ताजेर परतें कंटेम्प्ट पिटिशन घालचें अशें म्हणून एक प्रमोद सावंताच्या सरकारान विचार केलो आनी एक इंटरिम पिटिशन फायल केलें. गेल्या म्हयन्याक एक्टिविस्ट आनी जर्नलिस्ट थंय सायटीचेर गेले आनी तांणी ड्रोन फुटेज काडून क्लियर कट दाखयलेलें आहा की उदक ऑलरेडी डायवर्ट जालां. सरकार न्हिदिल्लो. सरकार जर्नलिस्ट पावून आनी एक्टिविस्ट पावून सरकाराचे दोळे उगडे जाले आनी डिपार्टमेंटाचे ऑफिशियल थंय गेले. खंयचे डिपार्टमेंट? WRD डिपार्टमेंटाचे. आतां डिपार्टमेंटाचे ऑफिशियल वचून तांणी कन्फर्म केल्लें आहा की उदक डायवर्ट जाल्लें आहा. आनीक तांणी तांच्या लिगल टिमीचो म्हाका हांगा आयकलां तांणी लिगल टिमीक कॉन्टेक्ट केला आनी एक कंटेम्प्ट पिटिशन घालपाक. सो आतां हें कंटेम्प्ट पिटिशन कितें? कंटेम्प्ट पिटिशन अगेन्स्ट द एवॉर्ड. कित्याक एवॉर्ड कितें म्हणटा की 3 मेंबर एक कमिटी जावपाक जाय, कर्नाटकाची, महाराष्ट्राची आनी गोंयची इंजिनियरांची. तांणी पळोवनूच हें उदक तांणी घेवं येता. ही 3 मेंबर कमिटी जावचे पयलींच ऑलरेडी उदक डायवर्ट जाल्लें आसा. सो हाजेर एक कितें दिसता की सरकार न्हिदलां. सरकारान 1 म्हयनो पेड्ड्यार केलो जंय एक दीस पेड्ड्यार करूंक जाय नाशिल्लो. सुप्रीम कोर्टान आज मेरेन हे बोर्डाचेर येवंक जाय आशिल्लें, इश्यू आमी घेवंक जाय आशिल्लें आनी सरकार सुशेगाद आहा, आपलो प्रॉपर चॅनलान वता. सो दीस व्हेरी क्लियरली शोज गोवा गव्हर्मेंट्स कॅज्युअल एंड लिथार्जीक अप्रोच. सो हाजे खातीर म्हाका दिसता की गोंयचो सरकार सिरियस ना. प्रधानमंत्र्याक मेळ्ळो मुख्यमंत्री म्हणटालो म्हादय म्हणटा आपल्या आवय परस चड व्हडली म्हणून. आवय परस चड व्हडली वस्तीचे इश्यू प्रधानमंत्र्या कडेन तो रेजूच करना आनी कितें म्हणल्यार मायनींग सुरवात करूंक सोदता. जे इलिगल मायनिंगान ताजो इंट्रस्ट आहा हें सगळें जगाक खबर आहा. म्हणटकर अशें म्हाका दिसता की वी आर बीन सोल्ड आउट नाव. आनी आमकां गोंयाक दिल्लीन कांयच सोडलें ना. आमच्या आदवोगादांक पसून होल्ड ना. पयलीं आमचे आदवोगाद पसून गोंयकार काळजाचे ना. गोंयकारवादी शक्ती गोंय दिल्लीन वचून ना. आमी नवे आदवोगाद घेतल्या जे आदवोगादान पडूनच वचूंक ना. दे डोंट असोसिएट, दे डोंट इवन नो वॉट इज म्हाजें. सो अशे इश्यूचेर हांव आतां मुख्यमंत्र्याक एक डेडलायन दिता 2 दिसांची.
2 दिसान मुख्यमंत्र्यान क्लियर सांगचें की बाबा ताजो प्लॅन ऑफ एक्शन कितें आसता नाजाल्यार ताणें रिजायन जावचें सगळ्यांनी आमी असेंब्ली डिजॉल्व करुया आनी म्हादयच्या इश्यूचेर फायट करुया पयर कामराज म्हणटा ना म्हादयच्या इश्यूचेर आमी बी लोकां बरोबर आहा लोकां बरोबर आहा म्हणल्यार कितें तुमचो सेंट्रल गव्हर्मेंट आहा तुमचो सेंट्रल गव्हर्मेंट जर आयकना तुमी रिजायन जाय इन प्रोटेस्ट अगेन्स्ट दीस हें जर तुमी करूंक सोदना हाजेर क्लियर कट कळटा की सरकार विकला गव्हर्मेंट हॅज सोल्ड इट सेल्फ आउट ऑन द इश्यू ऑफ म्हादय आनी सगळे जे लोकांक इफेक्ट जातले चड करून गोंयकारांक सांगूंक सोदता गोंयकारांक उदकाक पादेशेर करून ते मारूंक सोदता सेंट्रल गव्हर्मेंट आनी तातूंत गोंयचो सरकार आनी प्रमोद सावंत बेदी आहा असल्या इश्यूचेर आमी फुडलें इलेक्शन दवरूं येता असले इश्यूचेर इलेक्शनूच न्ही सगळे गोंयचे लोक जे एंटी म्हादय एजिटेशनान आशिल्ले आमी पसून कोर्टान गेल्ले प्रोग्रेसीव फ्रंट ऑफ गोवा म्हणून आहा सगळ्यांनी एक जावचें सगळ्यो ऑपोजिशन पार्टी एक जावच्यो हे इश्यूचेर सरकाराक एक्सपोज करून सरकार वडोवपाची गरज आहा नाजाल्यार गोंयचो फुडार काबार गोंयचो एनवायरमेंट काबार गोंयचे आमची शेती काबार आनी आमी गोंयकार उदकाक पादेशेर करून मरतले आनी हें करूंक सेंटर सोदता हें आज क्लियर जाल्लें आहा आनी जावडेकरान प्रमोद सावंताक बोट दाखोवन सगळ्यांनी आतां प्रमोद सावंताकूच बोट दाखोवचें पडटलें आनी प्रमोद सावंत आतां जापसालदार he is answerable to the people of Goa because his own boss has pointed out to him. So my ultimatum to the Chief Minister is within 2 days he comes clear on what is his plan of action because his own department, his own government has clarified, has certified that diversion has taken place completely. आता जे उदक गोंयांत येता तो व्हाळ कसो येता इतलो रिकॉर्ड पावस पडटना पसून उदक असो व्हाळ कसो येता दूधसागर पसून कमी जावपाक लागला अशें थंयचे स्थानीक लोक आनी एनवायरमेंटलिस्ट उलोवंक लागिल्ले आहा आनी म्हजे कडेन ड्रोन फुटेज हांवें पळयलेली आहा तातूंत क्लियर कट डायवर्जन दिसता सो इतले डटडीत इश्यूचेर मुख्यमंत्री न्हिदला तो प्रधानमंत्र्याक मेळटा आनी तो म्हादय इश्यू रेजूच करना हाचो अर्थ म्हादय विकली ताणी पॅन्डेमिकाच्या टायमार ह्या दिसांनी आमी गोंयकार भायर येवंक शकनात आमी रस्त्यार येवंक शकनात जावं वचून मोले खातीर एनवायरमेंटलिस्ट जे कोण भायर सरले तांकां हांव वालोर दिता पूण म्हाका दिसता आतां फुडें आनी कांय उरना पर्याय तितलोच आसतलो परिस्थिती आमकां अशी खरी आमचे हातपाय बांदून दवरतात जावन वचून आमी रस्त्यार येवचें पडटलें आनी आमची जिवनदायिनी म्हणल्यार लायफ लायन गोंयकारांची म्हादय जी आहा ही साबार करपा खातीर सगळ्यांनी एकवट दाखोवन कितें तरी संघटीत जावन रस्त्यार येवन हें सरकाराक एक्सपोज करून सरकार घरा जावपाची गरज आहा नाजाल्यार गोंयचो फुडार आनी आमचे फुडले पिळगेचो फुडार हो सामको असुरक्षीत आहा